या ताळ्यो देव बरें करूं साहेबान. जय श्रीराम. ओम साईराम. ओम साईराम. सगळ्यांक आयच्या ह्या जे आमी जो आमचो टॉयलेट ब्लॉक हांगा जो आमी सरान आमकां रिनोवेट करून दिला, ह्या उद्घाटनाक आमच्या मदीं आसा आमचे कुडचडेचे लाडके आमदार सर निलेश काब्राल, तशेंच देवस्थानाचे अध्यक्ष विजय बाब, बाकीचे पदाधिकारी, शाळेची बाई, तशेंच आमचे कांबळाचे ग्रामस्थ आनी जे कोण जी आयची जी दाम्पत्य आसा तांकां सगळ्यांक हांव आयच्या दिसा उनोनीत परबी दिता. मेन म्हळ्यार कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक आज खंय तरी आमचो एक दोस्त फ्रेंड आमचो बाब नरेन आज वेडिंग एनिवर्सरी आनी त्या निमित्तान आज एक इनॉग्रेशनूय जाल्लें आसा. सो म्हाका दिसता हो ताका चडांत चड हें व्हडलें गिफ्ट ताका नरेंद्राक आमच्या आमदारान दिल्लें आसा आज बिरेस्ताराक हें उद्घाटन करून. सो मेन म्हणल्यार हो जेन्ना आमकां खूब मागणी आशिल्ली ह्या टॉयलेटीची, कित्याक खुबशे जेन्ना ह्या देवस्थानाची जेन्ना उद्घाटन जालें तेन्ना सुद्दां आमी पळयताले एकूच आमकां टॉयलेट आशिल्लो ती बीन बाई आमकां तो यूज करपाक दिताली आनी जे कोण लेडीज जावं येता तांकां खूब अशें त्रास जातालो. सो एक आमचे ओल्ड एज टॉयलेट आशिल्लो शाळेचो, तेन्ना ताका पळोवपाची परिस्थिती नाशिल्ली. जेन्ना आमचे देवस्थानाचे सगळे पदाधिकारी जेन्ना म्हाका घेवन आमदाराक मेळ्ळे सर अशें आसा आमी करया. सो आमी एडियाक वचून एडियाक लेटर करून बाईन आमकां हेल्प केल्लो आसा. सगळे वचून सरा कडेन आमी तो प्रपोजल घालो. सरान आपल्या परीन जाता तितले प्रयत्न करून सरान तो आमकां आज हे लोकार्पण केल्लें आसा लोकांक आनी इतलो बरो रिनोवेट करून दिल्लो आसा. हांव सगळ्या कडेन मागता आमच्या देवस्थानाची कमिटी तशेंच ग्रामस्थ जेन्ना तुमी हो टॉयलेट आज आमी तुमकां लोकार्पण केला ताजी दखलाय घेवपाची तुमची जबाबदारी आता. कित्याक आमी पळयतात की खुबशे टॉयलेटान भितर मागीर लोक येतात मागीर फ्लश सारके ओडनात आनी मागीर थंय बुरशीपणां जातात. सो देवस्थाना कडेन मागता तुमी एक असो मनीस हांगा नेमात सो दॅट हो टॉयलेट हो जाता तितलो निवळ दवरचो. कित्याक हांगचे देवस्थानाक जशे लोक म्हणटा बरें बरें देवस्थान अशें गोंयान खंयच देवस्थाना तशें लोकांनी म्हणपाक जाय जशें देवस्थान निवळ दवरना तशेंच बाबा वॉशरूम बाबा टॉयलेटी बाबा तितलोच देवस्थान लोकांनी कमिटीन सांबाळा हें तुमचे कडेन मागता. आनी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हो टॉयलेटीच न्ही हें देवूळ हें तुमी पळयता हें भव्य देवूळ फक्त आमच्या कुडचडेचे लाडके आमदार हाका लागूनच जाला. कित्याक पयशे खूब जाणां कडेन आसता पूण ती दानत आसा ती आमच्या सरा कडेन आसा. कित्याक दानवत आसपाक जाय पयशे आसता सगळ्या कडेन पूण पयशे मोडपाचे आनी हें व्हडलें देवूळ हें शक्य नाशिल्लेंच. तशेंच आनी जितले हे देवस्थानाक लागून जितल्या लोकांनी बाबा इतलो हातभार लायलो आसा तशेंच कमिटी इतली मेहनत घेता कमिटी कडेन मागता जाता तितले बरे भाशेन हे देवळाची तुमी देखरेख घेतले. आनी तशेंच हो जो आमचो शौचालय जो केला आज सरान आमकां जो दिला रिनोवेटेड करून सो ताजी बीन दखलाय घेतले आनी आमकां हांगा हो आपूण मान दिल्या बद्दल तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. ओम साईराम. आयच्या ह्या टॉयलेट रिनोवेटेड टॉयलेटीचे इनॉग्रेशनाक आमचे मदें कुडचड्या काकोडा म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन प्रसन्ना बेंडे, साईबाबा देवळाचो अध्यक्ष आमचो विजय बाब, तशेंच सेक्रेटरी मिथुन बाब, बाकीचे सगळे मेंबर्स आनी आयच्या 25 इयर्स सेलिब्रेशनान जे आयज धामपण केल्लें आसा दोगांय काकोडकर फॅमिली सागोळकर फॅमिली तशेंच जमलेले आमचे सगळे आमचे साई भक्त मोगाळ भावांनी म्हयनेंदो. तशें प्रसन्न बाबान सांगलें की हो टॉयलेट खूब वर्सां गोव्हर्मेंटान शाळेक लागून बांदलेलो पूण ती परिस्थिती नाशिल्ली. ताका सेप्टीक टँक नाशिल्ली, ताका सोकपीट नाशिल्लें, तेजे जे छप्पर आशिल्ले ते सगळे पडोवन गेल्ले, म्हणजे कांयच नाशिल्लें. बेश्टो एक 4 इमारत आशिल्ली आनी आज ती रिपेर करून जे लोकांनी ग्रामस्थान सांगलें, देवस्थान अध्यक्षान सांगलें, आमचे तेंचे टिमीन सांगलें, आमच्या प्रसन्न बाबान कावन्सिलरान सांगलें, पूण हांवें हातीन घेवन हे ग्रामस्थ हांगा जेन्ना साईबाबाच्या देवळाक जेन्ना इतले लोक येतात ब्रेस्ताराक आनी बाकीच्या दिसांक तांकां त्रास जावपाक लागले की खंय तरी टॉयलेटाचो विशय जावपाक लागलो. आनी हें करता तेन्ना हो विशय हांवें हॉनरेबल सीएमाक हांव थँक्यू म्हणटा. एज एड्युकेशन मिनिस्टर तेणें एनओसी दिली ही टॉयलेट जी रिन्युवेट करतली ती सरकाराची उरतली पूण रिन्युवेट करपाचो खर्च आमी करपाचो आनी मेंटेन करपाचो आमी करपाचो. आतां म्हजो भाग जो आसा हांवें केल्लो आसा की आख्खी टॉयलेट रेनोवेट करून न्यू सगळे कोमोड दवरून पायपलायन दवरून सगळे न्यू घातलां. आनी हेका म्हाका दिसता हेजो व्हॅल्यू जर पयलीं आशिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता 50,000 देखून कोण काडनासलो. आतां तेजो व्हॅल्यू जालो 20 लाख रुपया. सो म्हजें सांगपाचें इतलेंच
की हे आता आज आम्ही अर्पण करता लोकांक जशें प्रथम सांगला आणि देवस्थानाची कमिटीची जबाबदारी ही टॉयलेट मेंटेन करपा हेजे फुडें. सो हांव चड टायम घेना, परतून एकदा सालगांवकर फॅमिलीक ऑल द बेस्ट म्हणटा. आणि आयच्या ह्या फंक्शनाक तुम्ही सगळे हांगा येयली आणि हे जे टॉयलेट ब्लॉक आज आम्ही लोकांक अर्पण करता. सगळे आमचे प्रेस भाव येयल्ले आसा, आमचे मानेस्त येयल्ले आसा, सगळे बाकीचे तांकां हांव मनांतल्यान सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आणि ही जी वस्तू आम्ही तयार केल्ली आहा ही सगळ्या खातीर आसा. ही हांवें बरयल्लें आसा, हांगा बरयलां रिकन्स्ट्रक्ट रेनोवेटेड टॉयलेट ब्लॉक फॉर डिवोटीज ऑफ श्री साईनाथ देवस्थान कामराल अँड जनरल पब्लीक. म्हणजे हितून भितर सगळ्यांनी यूज करूंक मेळटा असो विशय आम्ही फुडें व्हरया आणि जमलेल्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.